हे भेटे वरवीं आमच्या घराब्यांनी जायत आशीर्वाद आनी बेसामाक आमकां पोतयतात. तर असल्याच उपकारी काळजांत जेन्ना आमी आज परबेन वांटो घेता तेन्ना आमी सुभागी, कित्याक वर्साचो निमाणो दीस आनी ह्या दिसाक एक समुदाय कशी हे दिसाचे भेटेन वांटो घेवन देवाक गीत वाचून सगळ्या उपकारां खातीर ह्या वर्सा खातीर जावं सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन आमच्या कुटुंबान आमकां देवान फुडें व्हेली आनी वर्साच्या निमाण्या दिसाक पावयल्यान नव्या वर्सान आमी प्रवेश करपाक लागीं पावल्यात. जाल्यार ह्या सगळें सायबीणच्या हातांत घालुया आनी आमच्या कुटुंबाचेर आमचे दर एकल्याचेर तेच भाशेन आशिर्वाद मागता आसतना जे भाशेन पयलीं आमकां सुरवातेक सांगलां आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करपाची गरज आसा. आमी परब समोरता न्हयच फकत समोरपूंक जाय म्हूण पुण्यावूय करूंक कशे भाशेन सायबीणाचे गुण आमच्या जिवितांत आमी आपणायल्यात काय. आमी तिचे भेट घेता घरांत मोगान, पूण हे भेटी उद्देशी आमच्या घरांतली शांती मोग भोगसणे घालविकाय वाडला काय हेंय हाडून आमच्या स्वताय आमी चुकल्या. पूण ती कसली पारंपारीक संवय जाल्या वर्साच्या वर्सा काडपाची घडये. पूण ध्यान मन घडये भायल्या वस्तूंचेर उरलें. खावपाक कितें दिवपाक जाय, कोण येतलो कोण येवचो ना हाचेर हुस्को दूख धरून असल्या आमच्या अस्कोतायेचे देवा लागीं एका विचार मांडपाची गरज आसा. मजाकूय पावला काय आमच्या कुटुंबाचे रिलेशनशीप मांडपाचें जोडपाचें म्हणटात तातूंत अशेंच कितें जालां काय. हांव मॅरेज कुसाक कपल न्हवरे टॉक दिता रिलेशनशिपा मध्ये संबंधा मध्ये. आनी त्या संबंधा मध्ये गजाल करता आसतना न्हू बीइंग हें उतर घेता आनी 5 संबंधाचें चित्र ताच्या दोळ्या मुखार हाडटा. बी म्हणटात ती बीइंग बिझी विथ थिंग्स, आय म्हणटात ती ई म्हणटात ती एंगेज विथ सेल्फ, आय म्हणटात ती इंटरॅक्शन विथ वन अनदर, ई म्हणून जी एन म्हणटात ती रिलेशनशीप विथ द नेचर आनी जी म्हणटात ती रिलेशनशीप विथ गॉड. हांव सुरू करता आसतना निमाणसाण करता सुरू गॉड, कित्याक तो सदां निमाणो न्हूच. बी बिझी विथ थिंग्स, हांव अकोल न्हवरे पळय जाता हे बिझी विथ थिंग्स म्हणटा कितें रिलेशनशीप सगळ्यांक जावपाक येता मोबायल आनी तें सारकें. हांवें जायत फावटी सांगिल्लें आनी ग्रास करता आमच्या मॅरेज कोर्सा थोडे फावटी आमी त्या कपल्सांक ब्रेक दितात 15 मिनटांचो. कित्याक दिता तो ब्रेक मातशें विसू घेवपाक, हितू गुतूंक तें आयकिलां म्हणटून मातशें मन शांत करपाक एक 5-10 मिनटांचो. पूण आमगे अकोल न्हवरो आहाय ते कित्याचें आसताय मोबायलाचेर. चाये ब्रेक दिलोलो 15 मिनटां ब्रेक सगळ्यांक चाये वच म्हूण सांगलोलें. एकली कापल थिंगा तेशें बसून आहलोलें थिंगा म्हणजे चाये तरी वसाय न्हू अशें म्हूण सांगपा म्हूण गेलो फुडें न्हू कितें दोगांय मोबायलाचेर. चेड आहा तो कॅन्डी क्रश खेळटा आनी चेड आहा ते खंयचो फोडा दिवन वयता. 5 मिनटां ब्रेक पासून दिल जाल्यार रात आमकां सुसो जायना. आतां पासून थोडे फावटी मिसाय येताय तेदो पासून आमगे तरणाटे थोडे पासून कास्कूल जाताय तेंका कितें जाता. मोबायल सायलेंटाचेर दवरता तेन्ना तेय हालताय. तरी चोवपा जाय कोण तरी काय म्हणटा देखून तेशी तेशी उब रावताय ते माडा पोदा मध्ये आनी हयशी ते गोरचे बऱ्या पडटाय. ओदी करून फादराक दिश्टी पडना तेश करून रावताय ते थोडे फावटी कित्याक मोबायल गरजेचो. हे मोबायलाचेर त्या पासत मोगाच्या पावून आहात खेरीत भाशेन आमी हो सायबीणाची नियाळ करता आसतना आमकां विचार मांडून आज आमच्या घराब्याक खंय पावल्यात काय, आमचे कुटुंब खंय पावल्यात काय, आमचे संबंद देवा कडेन, आमचे संबंद एकामेका कडेन ते खंय पावयल्यात काय आमी खेरीत आशिर्वाद सायबीणाचो घेवया. बागेवन आंकवार मारयेचो पूत जावन
देवाच्या पुतान मनशा कुलाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरून आंकवार मारी उद्देशी जिविताच्या रोज नाराक तुम्ही घेतलो, ती तुमकां सदांच आपल्या गोपांत बाळगून दवरून आज आंकवार मारीच्या पोरबे दिसा तुम्ही संतोष करीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोंक आनी आमचे आंकवार मायेच्या मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूंक आनी सोद पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमच्या कुटुंबांत सदांच आसूं. वचून याद साबिणमायेचे बेटे उद्देशी तुमच्या घराबे पवित्र करूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Iraso Lorena, after all the cross, Tata, I mean, you were a